स्पेशली कितें जाला हांगा आतां सिवरेजचें लायन काम चालू आसा आनी तेच्या कारणामुळे ते कितें जाला पॉट होल्स मातशे वाडल्या पूण गेल्या 4 दीस पयलीं पावस नासलो तेन्ना आमी थोडेशे पॉट होल्स सिमेंट कॉन्क्रीट घालून ते पुरयले पूण हांगा कितें जाता प्रॉब्लम हांगा लेवल धाकटो जावन उदक हांगा उरता तेच्या खातीर खंय तरी उदीक उरपाक जायना भुरगीं स्कॉलांची जेन्ना स्कॉलाक वयता तेन्ना तांकां त्रास जाता चलता तेन्ना कितें उदीक भरलेलें आसता म्हणून ते खंय तरी उदीक उरपाचें न्हू म्हणून आमी त्याचेर आज इन्स्पेक्शन केलें आनी खंय तरी वाटचाल काडल्या खंय तरी एक मातशें चर मारून उदीक खंय तरी सोडपाचें म्हणून आनी आतां सप्तकूय लागीं पावलेले जाता इतले आमी रस्ते खंय खंय बुराक पडले कित्याक येणाऱ्या 3 म्हयन्या मागीर बरें हॉट मिक्सिंग रस्ते जावपाचेच आसा पूण खंय तरी आतां काम चालू आसून लोकांक त्रास जाता इतले लोकांनी मातशें हें करून घेवचें बाबा कित्याक सिवरेज लायनी 50 वर्सांनी येता वॉर्डान आमच्या आनी तेच्या खातीर खंय तरी मातशें तोडफोड जातलेच म्हूण तुमी मातशें हें करा खंय तरी आमी खंय चुकता आमी खंय पावना जाल्यार तुमी मातशें आमकां फोन मारले पुरो आमी तो खंय तरी प्रॉब्लम आहा तो आमी सॉर्ट आउट करूया हो प्रोजेक्ट आमी पयलो घेतिल्लो म्हणजे वायडनींग ऑफ रोड आनी वायडनींग ऑफ रोड घेता आसतना आमचें प्लॅनिंग आशिल्लें की तें 30 जुना पयलीं काबार जातलें पूण जेन्ना आमी एक्सिडेंटल 15 दीस पयलोच पावस आयलो आनी ताच्या खातीर मातशें आमचें प्लॅनिंग खंय तरी फेल जालें म्हणून आतां तो रस्तो सगळो रेडी आसा इलेक्ट्रीक केबल्स बी आमी सगळ्यो काडिल्ल्यो आसा आनी आतां रस्तो बरो जाला आतां हांवें ताका डायरेक्शन दिल्या की आतां आमचो सप्ता येता सो सप्ता पयलीं हे सगळे रस्ते तेंचे खड्डे पडल्या ह्या स्क्वेराच्यो आनी हाच्या भायरूय बी हाजो एरिया आसा पूण आमचो PWDचो सो तांकांय आपूण सप्ता पयलीं खंय खंय खड्डे पडल्या तितलेय पॅचअप करा खंय खंय रिइन्स्टेटमेंट ऑफ रोड्स जावपाचें आसा तेय बी रिइन्स्टेट करा आनी सप्ता पयलीं लोकांक असुविधा जावची न्ही अशें आमी पळयतात आनी त्या खातीरूच आज जॉयंट इन्स्पेक्शन घेतिल्लें हाच्या भायरूय बी तानिया कडेन आमचें सिवरेजीचें काम चालू आसा आनी थंय बी तुमचे कडेन खड्डे पडिल्ले आमकां दिसले ह्या रोडार खड्डे पडिल्ले आमकां दिसता लोकां कडेन हांव खरेंच एक सॉरी म्हणटा की तुमकां हो सगळो त्रास हें करचो पडटा पूण रोखडेंच जाता तितले बेगीन म्हणजे आज ते हांवें ताका सांगलां बाय दीस वीक ऑर मॅक्झिमम बाय मंडे हें सगळें कामां स्टार्ट करा म्हणून तेन्ना करून लोकांक त्रास जावचो न्ही इवन पावसान जावचो न्ही असो आमी मॅक्झिमम पळयता मागीर जर पावस जातकूच आमी रोखडेंच हॉट मिक्सिंग करतले ताजो प्रॉब्लेमूच ना ताजो हॉट मिक्सिंग बी सगळो पास जालो आमच्यान हिरालाल पर्यंत वयर वळणा पर्यंत तोय रस्तो पास जाला आमचे सगळे पावसान मातशे 15 दीस पयलीं येवन सगळे मातशे गडबड जाली आनी त्या खातीर होय रस्तो जातलो हॉट मिक्स सगळे जातले म्हणून पावसानूय त्रास जावचो न्ही तातूंत भितर सप्ता आसा सप्ताक तुमकां खबर आसा हजारांनी भावीक सगळे कडल्यान येतात तो खंय जावचो न्ही ह्या खातीर सगळे खड्डे पयलीं रिइन्स्टेट करप आनी जंय जंय म्हणजे तानिया हॉटेला फुडें थंय सगळ्याक उदक भरून आसा सो सिवरेजवाल्यांचें काम चालू आसा सो तांकांय सांगलें जाता तितलें तुमी रिइन्स्टेट करून लोकांक मिनिमम त्रास जाता असो करचो आनी त्या खातीर आज इन्स्पेक्शन घेतिल्लें हांगा थोडे ट्रेंचीस मारल्या हांगा सिग्नल येतले म्हणजे हो फूल स्क्वेअर जो आसा रस्तो वायडन जातकूच हो फूल स्क्वेअर आमी डेव्हलप करता वास्को भितर पयलींच जेन्ना एंट्री मारता फुडें जे बुरशेपणां आशिल्लीं ती काडपाचो आमचो प्रयत्न आसा आनी ताच्या तुमी पयलें की अंडरग्रावंड केबलिंग जालें आतां ST लायन केबलिंग जातलें सो आमचो असो एक हें आसा की वास्को कोणूय भितर सरता तेन्ना ताका फर्स्ट इम्प्रेशन वास्कोचें बरें आसचें आनी वास्को फर्स्ट इम्प्रेशन हांगाच पडूंक शकता सो हांगा आमी एक क्लॉक टावर घालपाक सोदतात एक बरी क्लॉक टावर हो पूर्ण सुशोभीकरण करपाक सोदता बरें पेवर्स घालपाक सोदतात आनी थोड्या दिसांनी म्हणजे हो रस्त्याचें आमची ब्युटिफिकेशन पसून आसा ते पसून एप्रूव जाल्लें आसा वर्क ऑर्डर दिल्ली आसा फक्त पावसा खातीर आमी सगळ्या कामां खातीर रावल्यात ऑगस्टा पर्यंत आतां आमचें अशें जालां की हें काम आमी स्टार्ट करपाक शकता पूण रोखडोच सप्ता आयलो म्हणजे फुडाफुडी करप काय कितें ना सकता सो हो एक म्हयनो जालो सप्ता जालो की इमिडिएटली बाय ऑगस्ट म्हाका दिसता हे ब्युटिफिकेशन म्हणजे टोटल स्वतंत्र पाथ आनी एपल रूम्स रोड हे दोनूय स्ट्रीट जे आमचे वास्कोचे मेन लायफलायन्स आसात ते दोनूय ब्युटिफाय जातले हो स्क्वेअर ब्युटिफाय जातलो सो एक एंट्री आसतना आमी एक बरी एंट्री लोकांक करपाक आसता आज इन्स्पेक्शन इतल्याच खातीर घेतलें की लोकांक खूब असुविधा जाता आनी खंय खंय बारीक बारीक ह्या हांव PWD आनी हायवेची मिस्टेक म्हणना की ते जेन्ना कितें खडी घालपाक वता जाल्यार डांबर घालपाक वता तेन्ना रोखडोच पावस पडटा आनी ते परत सुट्टा सो हांवें ताका सांगलां तुमी एक मातशें विजिलंट रावन एक 2-4 दिसाचो वताचो स्क्रॅच जेन्ना मेळटा तेन्ना इमिडिएटली हे सगळे पॅक करून ते लोकां खातीर बरी सोय करून दिवची म्हणून सगळे आपापलें काम म्हाका दिसता बऱ्या रितीन करता काल पसून हांगा लास्ट एक इलेक्ट्रिसिटीचो पोल आशिल्लो तो काडलो आतां तुमी पळयता की केदो व्हडलो रोड जाल्लो आसा सो अशें करून एक आमी हें करून घेतलें ऑलरेडी हे 8 दिसाचें काम हें खरें फक्त पावसा खातीर आमी जेन्ना पळय म्हाल हाडटात कॉन्क्रीट बी कितें त्या दिसा अचूक पावस पडटा
आनी तांचे कॉम्पिटिटीव बेस आसा नाजाल्यार तांकां आनी खंय घालपाक लायता अशें करून आमी बॅलन्सिंग करत आसा पूण जाता तितले बेगीन म्हणजे एकदा वॉटाचो स्ट्रेच सपोज आमकां मेळ्ळो जाल्यार हें टोटल काम 8 दिसां भितर कंप्लीट सगळी कामां थारिल्ली जातली हॉट मिक्सिंग थारिल्लें जातलें म्हणजे वोर आसता आमी मागीर घेतले कित्याक डांबरीकरण जेन्ना करता हॉट मिक्सिंग ते 5 वर्सां खातीर करता आनी आतांच केल्यार ताचेर पावस पडलो जाल्यार कॉन्ट्रॅक्टराकूय एक निमित्त पडटा की तुवें पावसान काम स्टार्ट केलें आनी आपले ताचेर गॅरंटी ना अशें म्हूण सांगपाक मेळटा त्या खातीर आमी रावल्या इतलेंच आमी जाय